म्हाका दिसता काल काँग्रेसीचे उमेदवार कॅप्टन विरेटो फेर्नांडीस हाणें काल जो स्टेटमेंट केलो की भारत देशाचें संविधान गोंयच्या माथ्यार मारला म्हणून किंवा गोंय लिबरेट जाल्या उपरांत भारताचें संविधान गोंयचेर थोपले गेले म्हणून हो स्टेटमेंट जेन्ना तो तांच्या राहुल गांधी म्हणजे काँग्रेसचे टॉप लिडर हाज्या कडेन उलयता आनी तेन्ना स्वता राहुल गांधी ताका सांगता की पॉयंट इन इट म्हणजे तांचो विचारूच तो आसा. खरें म्हटल्यार हो अपमान आसा गोंयचे जनतेचो, अपमान आसा गोंयच्या फ्रिडम फायटरांचो, अपमान आसा आमच्या भारतभरांतल्यान जे फ्रिडम फायटर्स हांगासर जे गोंय लिबरेट करपाक आयले त्यांचो, भारत देशाचो आनी ह्या संविधानाचो. हांव ह्या ताच्या वक्तव्याचोय निशेध करता आनी प्रत्येक गोंयकारान हाचो निशेध करपाक जाय. खरें म्हणजे गोंयकाराक प्रत्येकाक उमेद जाल्ली 1961 जेन्ना गोंय मुक्त जालें तेन्ना हो भारताचो अविभाज्य घटक जावचो हे पयलीं पासून लोकांक दिसतालें. आणि आम्ही भारतात जेन्ना सामील झाले खरें म्हणजे पोर्तुगीजां पासून एकदा मुक्ती मेळ्ळी हे खरोखरूच एक आनंद उत्सव मनयलो. बट ही कॅप्टन विरेटो फेर्नांडीस हाच्या सारका तकलेन आशिल्लो हो विचार म्हाका दिसता आजुनूय तेंचो वचूंक ना. भारत तोडो अभियान जे काँग्रेसीन चलयल्लें, जम्मू काश्मीर वेगळो दवरचो, गोंय मुक्त करपा खातीर 14 वर्सां लायिल्ली ही तांच्या काँग्रेसीचोच विचार आशिल्लो. म्हणून तर तेंच्यांनी तेन्ना डिले केल्लो. आनी आज परत एकदां खरें हांव परत एकदां म्हणटलो की हांकां खरेंच ही पुर्तुगाल कॉलनी म्हणून दवरपाची आशिल्ली काय कितें हाचो विचार आज विरेटून परत एकदां उलोवन दाखयल्लो आसा. हो फक्त विचार न्ही तर हो तेणी प्लॅन करून केल्लो स्टेटमेंट आसा. तो जेन्ना सांगता की स्वताहून वचून 2 वर्सां पयलीं आपूण राहुल गांधी कडेन हो विचार केल्लो विशय उलयलो म्हणजे हाजोच अर्थ म्हाका दिसता राहुल गांधीन विरेटो फेर्नांडीसाक तिकेट देण्या फाटीं होच विचार आसा काय कितें. म्हणून तर काँग्रेसच्या ज्येश्ठ फुडाऱ्यांक सायडीक काडून सुद्दां विरेटोक तेंच्यांनी तिकेट दिली अशें म्हाका दिसता. आयज परत एकदां समेस्त गोंयकारांनी विरेटो फेर्नांडीस हाका हरोवन दाखोवन दिवपाक जाय की ह्या देशांत ह्या राज्यांतले सगळे नागरीक हे तेन्नाय बी तांकां आनंद जाल्लो आनी आयजूय बी आमी म्हणटा की ह्या स्वतंत्र भारताचो अविभाज्य गोंय हे घटक जालें व तेन्नाय आमकां आनंद जाल्लो आयजूय आनंद आसा. बाबासाहेब आंबेडकराचें संविधान आमकां सर्वतोपरी आसा. आमी देश प्रथम राज्य प्रथम ह्या तत्वाचेर आमी राजकारणांनी काम करता, समाजकारणांनी काम करता. हांव गोंयकारांक आव्हान करता की प्रत्येकान ह्या तेज्या विचाराचो हे खंडन करपाची गरज आसा. ह्या विचाराचो ताका निशेध करपाची गरज आसा. काँग्रेसीचो निशेध करपाची गरज आसा. आनी वयर सरून काँग्रेसीचो एक सुद्दां आमदार हाजेर कसलोच स्टेटमेंट करिना. म्हाका दिसता काँग्रेसीचो ऑपोजिशन लिडरा सयत बाकीचे तेंचे लिडर्स हांच्यांनी खरें म्हणजे हाजेर स्टेटमेंट करपाची गरज आशिल्ली. बट हाजेरूय कोणूच स्टेटमेंट करिना, कोणूच ताका विचारना. म्हणजे तेंची विचारसरणीच ही आसा काय कितें, तांची विचारधाराच ही आसा काय कितें. आमकां राष्ट्र प्रथम राष्ट्रीय विचारसरणीत काम करपी आमी सगळे जाण आसा आनी गोंयकारांनी सर्व सदोदीत म्हणजे भारत देशाक प्राधान्य दिल्लें आसा. आज परत एकदां म्हणजे हांव आमच्या समेस्त सगळ्या मुक्ती संग्रामात सहभागी जाल्ल्या सगळ्या आमच्या फ्रिडम फायटरांक याद करता, विजय ऑपरेशनाक परत एकदां याद करता आनी कॅप्टन विरेटोच्या ह्या स्टेटमेंटाचो निशेध करता.